Yantinga kyokadyong sugling binawya. Ais devanam kandilya tiso bagi votak var marichu yudna misa chu kot kotyan kuru zubuya vidi muka ekalis mona chison sugli deva cheya toya upka onod baba ani puto ani povitrotmya soda sasna sasna alleluia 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 alleluia. बाबा नव्या कोणसांचेर आमच्या शेतां भाटांचेर सायबीण मायक स्वर्गार व्हडल्या दिसाचो उगडास मनांत दवरून ही कोणसां आमच्या मनांत हाडुया. आमची शेतां भाटां आमचे शेत कामती जे आमच्या शेतान आमचे पासत वावुरतात तांकांय मनांत हाडून हे नवी कोणसां देवाचे कृपेन भर म्हूण मागुया. देवान दिल्ल्या सगळ्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवाशी बलिदान भेटोवन देवाक आर्गां दिता. हे दिनवासनेचे उत्तम विद्वान त्या बलिदानाचे सोमरोपलेन गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभेच्या दिसा दिसा दर एके पवित्र सभेन प्रार्थन वेळी वापरता आनी हे परी निरंतर दिनवासनेचे करूंक जाय म्हूण शिकयता. तर आमकां परत नवीं फळां आनी पीक दितेल्या देवाक वाखाणुया. आनी जशें आबेलान भुंयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयिल्लें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ बाबा भयणाक वांटूंक दिवंक शिकुया. देवा आमच्या बापाताय येता त्यो सर वस्तू सोमेस्ताच्या फायद्याक केल्यात तर खालतेपणीन ताची भुरगीं जावं आमी मागुया. प्रार्थुया. सर पुर्वेदार देवा गरजे प्रमाणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडलेल्या ह्या फळांचेर दयाळपणान तुजो आशिर्वाद घाल. पुस्कळ पावस ओतोय आमी तुजे लागीं मागता. तुजे देण्या खातीर तुका दिनवासून तुजे पोरजेक फावो कर. एपोरी पिकाळ भुंयेंतलीं उपजतेलीं भुकेल्ल्यांक जेवण जावं दी आनी गरिबांक गरजेवंतांक भयणांक तुज्या नांवाचे मोहिमेक स्तुती करूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आनी वेळार भक्तीन ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी खुशालकायेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा बिनेनो खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून देवान आमकां ह्या आयची घोडी पर्यान फावो केली. देवान आमकां सगल्यांक राखली सांबाळली आनी आयज हे वेदी भोंवतणी खुशालकायेन आमी आसा. सायबीण माय कुडी ओतमे सय स्वर्गार वेल्ली आनी आमच्या देशाक स्वतंत्राय मेळ्ळेली. दोनूय समोरवण्यो आमी बरोबर समोरवंकता. सायबीण मायचें जिवीत बऱ्या कन्यांनी स्वतंत्राय देशाचो बावटो वयर काडूंक जायते वावुरले. आमच्या जिविताचो बऱ्या कोन्याचो बावटो उबोवंक आनी एक दीस हे माय मारये सांगाता आमी सगळीं सुर्गीच्या राज्यान पावूं. हे मिसाचे भेटेन थोडी घडयो गीस राव.
देवान आमकां राखल्यान सांबाळल्यान हें ताचें व्हडलें देणें. शेतकामती आमचे भाव भयणां कितले आमचे पासत वावुरतात. आयज किरीतपणी शेतकामत्या पासत मागुया. दिल्ली शारान जायते म्हयने 4-5 म्हयने जाले ते आजून रस्त्यार उमकळटात. तांचे हूक सरकारान तांकां आजून दिवंक ना. बेऱ्या कानार कशे तांकां रस्त्यार उडयल्यात. हे शेतकामती ना जाल्यार आमच्या जेवणा खाणाचें जायना. हे कश्टवतेल्या शेतकामत्यांक मनांत हाडुया आनी तांचेय पासत मागुया. हो प्रोस सुटावो कर म्हूण हे सरकारी मनशांच्या मनाक उजवाड मागुया. आनी आमच्या गोंयांत शेतां बाटां पिके वरवीं आमचेंय उदार पसण जावं. सायबीण मायन आमकां राखूं आनी सांबाळूं आनी हे पिडेंतलीं आमकांय निवारूं. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना केल्लें बरेंपण तिचे मुखार आसा. केल्ल्या चुकीचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमचे सगल्यांची काकूट करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Kristo kaklut kor, kaklut kor. Kristo kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. Sumia kaklut kor, kaklut kor. फावो तिंदेणी शेतां बाटान आमच्या जिवितान देवान दिल्ल्या सगल्या बरेपणा पासत ताची वाखाणणी करून म्हणुया. महिमा देवाक सर्गी. आणि शांती त्याच्या इष्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पुर्विदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. रिचा देनीज हे आमचे भयणीचो जल्माचो दीस. देवान तिचेर तिच्या कुटुंबाचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूंक तिचे पासत मागतना हे वेदी भोंवतणी आमी आसा. सायबीण माय स्वर्गार वेल्ली माय आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर दुयेंत आसान पडदेसान आसान आनी आमच्या भुरग्यां बाळांक सगल्यांक हे सायबीण माय आपल्या आसऱ्याकाल सांबाळूं मागुया. सर्व राष्ट्रांच्या दोनया आनी आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसाक तुवें आंकवार मारीक कुडी ओतम्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून बेली तेच दिसाक भारत आमचो देश स्वतंत्राय जोडूंक पावलो. ही एक व्हड जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता.
आमचे सुरगीचे मायेचे आसऱ्याकाल भारत मातेची सोमेस भुरगीं आमी सर्व वायटांतली सुटूं आनी ओतम्याची स्वतंत्राय जोडूं स्वर्गांत सुकेस जिविताची बोरती एक दीस आमी सगलीं भोगूंक पावूं. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमीन. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. ओजियेन जुदिताक म्हणलें, म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सोर्ग आनी प्रितूम रोचलोल्या देवाक वाकाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापून ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाच्या मोतींतलो केन्नाच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें रास चेपून माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूं नये, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोठ्ठान तुवें वाटयलें. तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवें बोळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केलाय म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बोलिश्टांचो दोणो मोडलें, पूण अशोक्ताचें बोड वाडयलें. पोट भर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन व्हरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांजडी बायल 7 पाटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, कोणांत देंवयता आनी थंयसरलो भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता, तो दोनी शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. गरिबांक तो धुळेंतलो उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बागयोन पावलून गालेस्कारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या स्वताची जावंक तुमकां आपयल्यात, पूण आपले स्वताचे निबान मात कुडीच्यो कश्यो पाळिनाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमोणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुशी कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Zoi sorbespora, zoi sorbespora, zoi
आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबयासू. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Mój Matko rozumie. मारियेन म्हटलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारका सोबे म्हजो जीव मुरगडटा. आपली ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें दीस घातली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र ताचें नांव. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावलेची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्भ धरतल्यांक देव दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयलो शेवटिता. खालत्या मनशांक तो उंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी आनी देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुळटीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थेक निती काळी केल्ली बासावणी देवान पाळली विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. Wakani tuka Krista. मोगच्या बाबा बिनानो, खंयसरूय आमी वचूं केन्ना काय आमी घरा पावल्यार सगल्यांक सुसेग जाता. तुमी आतां मिसाक आसा, थोडी हे ऑनलायन मिसाक आपल्या घरांतान पळयतलीं. घर तें घर. तुमकां हांगा राव म्हणल्यार पुऱ्यान कोण रावचो ना. आपल्या घरा भितूच आमी सगलीं सुस्त. म्हजो रूम, म्हजें घर, म्हजें हें तें सगलें. बाबडेनो तेच भाशेन आमचें एक एकल्याचें जिवीत. तुमी हिंगा कोण रावची ना. पूण आयचो दीस आमकां कितें सांगता जाणा. ही सायबीण माय जी आमकां दिश्टी पडटा तिवूय ह्या संवसारांत आसली, पूण ह्या संवसारांत रावंक ना ती. तिका देवान स्वर्गार उबारून व्हेल्ली म्हणजे आपल्या घरान परत गेल्ली. हो वेळ म्हाका आनी तुका आजून आहा. केन्ना ती आमी नकळो सायबीण मांयक स्वर्गार उबारून व्हेल्लो तेच भाशेन आमी सगल्यांनी स्वर्गार वचूंकूच जाय. बाबा बिनानो, ही स्वर्गार वचपाची वाट आमकां सायबीण मांय शिकयता आनी घरान कोण शिकयता? मांय. एकमतीन दवर. ही परब सायबीण मांयची म्हणजे ही परब सायबीण मांयन आपल्या पुताक जेजूक बरें तें शिकयलें आनी बरें शिकोवन दोगांय गेलीं स्वर्गार. आवयची तोखणाय सेरमां आमी जायते आयकल्यात. तरी आसतना एक आवयची ल्हानशी घडणी सांगता हांव. एक टिचरीन सांगलेलें म्हाका. ल्हान भुरगो आसलो ते टिचरीचो, पूण ते टिचरीचो भुरग्याक टिचर शिकयनासली. तिचो भुरगो आनी खंयच्या इस्कॉलांक वेतालो. म्हणटकच मांय म्हणटकच न्हू हे टिचरीन हूंय त्या भुरग्याक सांगलें, बाबा दिसांक कर हांव तुगे ती मस्तीपण कोंता येनाय. बरो शिकतलो आनी बरो मनीस जातलो. त्या भुरग्यान टिचरीक मांय कितें सांगिल्लें जाण तूं? तूं मगे टिचर न्हू, तूं मगे मामी. तुगे टिचर न्हू त्या भुरग्याक सांग
ल्हान भुरगो तूं मुगे टिचर न्हू तूं मुगेली मामी मामीन कितें केलें जाण तूं टाकून दिलें एक हांव तुजी टिचर न्हूय जायत पूण हांव तुजी मामी जो अधिकार टिचरीक ना तो अधिकार कोणाक आहा मायक आहा टिचरीन भुरग्याक मारूंक जाता ना दोडावपा जाता जेवण दिनासतना कितें करूंक जाता पूण ह्यो सगल्यो वस्तू कोणाच्यान करूंक जाता तूं मायच्यान बाबा बिनानू मायचें असलें मोगाचें भांडार ना आनी आमी हे सुवातेर आसां आमच्या घरान पुरेन आसां मायच्या देखीक लागून हे मोतीन दवरात जसो तो भुरगो टिचरीक सांगता टिचर मामी तूं म्हजें टिचर न्हू पूण मामी सांगता हांव तुजी टिचर न्हू खरी पूण पयली टिचर हांव तुजी माय तुज्या घरांत हांव पळय तुका शिकयतां तें तुवें शिकूंक जाय बाबडीन आयज आमी सगळीं हे एस्तादार म्हणजे एक एकल्याची पिरायेन सगल्यांक आमची आवयन मान दिल्लो आसा मायच्या हाका लागून आमी सगळें बरें शिकलेलें आसा म्हणटकूच आयच्या दिसाक पयली देख पयली शिकूण घे भुरगीं आहात तीं माय पायच्या सांगण्या प्रमाणे तुजें जिवीत चलय यू वील नेवर बी लॉस्ट समजली माय सांगता तें ना म्हणलें ना ओय म्हणलें ओय तशें ते टिचरीन केलें ताका एक दितच तो सुदरलो आनी पुतून तो मायकान शापत सांगपा ना हेच सायबीन मायन बाबडेनो जेजू देव मंदिरान सांडलेलो न्हू सोदूंक गेल्ली हेच सायबीन मायन जेजूक सांगलें बाबा खूंय आहलो रे तूं 3 दीस खूंय आहलो रे तूं तापयलो पूण तापसाणेन जायतें सांगणें आसलें बाबा खूंय आहलो रे तूं बाबा बिनेनो आवय बापायनो भुरग्यांक शिकोवपाचो एक कायदो आसा बरे भाशेन शिकयात सायबीन मायन काय बरें जेजूक सांगलें बाबा खूंय आहलो रे माय आनी हांव तुका सोदूं भोंवता मरे काय बरीं ल्हानविकायेचीं उतरां म्हणटकूच पयलीं शिकूण घेवया आवय बाप भुरग्यांनी आवय बापायक मान दिवपाचो आनी माय पाय तर भुरग्यांक शिकयता बरे भाशेन शिकोवपाचें तापट देखीच्या कामाक मारलें इज नॉट अ सीन कळ्ळें पयली शिकूण दुसरी शिकूण आयच्या दुसऱ्या वाचपांत्या आख्खी समोर एकाच उतराचेर दवरलेली आसा तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतले हांव नको हें वाचप तुमी तकलेन गेले जाल्यार एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार आमी एकामेकाक नाच करतले हांव बाबा बिनेनो आदीं एक काळ आसलो कोणूय शेजारी बी झगडतालीं आयकलो तुमी न्हू भितालीं गाळी बिळी मारून न्हू आवय मुगे गाळी कोण आयकत गाय आयज सोशियल मिडिया हो मोबायलाचेर आनी वचपाचें ना बायलांच्यो पळयो यूट्यूबाचेर बिश्टोच हांव मिस म्हणून खंयचे इगोर्जेचे क्लिक करूंक गेल्लो पळयत जाल्यार एक बायली आहा आवय ती पळय वसल्यो पोजड्यो गाळयो मात्ता यूट्यूबाचेर क्रिस्तांव बायल तुमी घडये पळयलां आसतलें तें असलीं पोजडी उतरां तिवूय जाल्यार दुसरे बायलेक ती होकमान आयता हें तें आयचें दुसरें वाचप तुमी एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार एकामेकाक नाच करतलीं बाबडेन आयज सोशियल मिडिया म्हणटा न्हू मोबायल ह्यो वस्तू न्हू इतल्यो बऱ्याच्यो पूण आमी ताचे वरवीं एकामेकाक घांस मारून न्हू आमी मनशाक काबार केला पूण म्हाका सांगतालो फादर आमी आदीं बरें आसले फोन नासले मोबायल नासले सुसेग आसलो आयज ह्या मोबायला वरवीं फोना वरवीं इतलो थोड्यांनी मिसयूज केला आख्खो एकामेकाक घांसूच न्हय घोराबें पाड घातला आनी बाबडेनो जायते फावटी न्हू पळयतालो हांव देखीच्या कामाक न्हू आयज कोणाक सांगूंक नाका कोणाक सांगूंक जायना गेल्ल्या दिसांनी हांव पळयतालो एके आवयन हूंय न्हू त्या भुरग्याक सांगिल्लें बायको मातशें लिसांव कर गो तूं अशें कंटिन्युअस तर मोबायलाचेरूय तर रावलें न्हू तूं आनी कांय शिकोवप पावपा ना भुरग्यां हूंय राग येयलो भुरगीं कितें कराटे शिकता हूंय कराटे बेल्ट आसता न्हू बांदपाचो मायचे मदें चेडवां मदें झगड्यो
मायच्या गोड्याकूय काराटी बेल्ट घातलो, माय काबार केली. युट्यूबाचेर मारात आनी हांव असोच बिश्टो युट्यूब चोयतालो. आवय म्हजी मांय घेतो कितलीं जाणां मांय भुरग्यांनी मांयक जिती मारल्यान फकत करेक्ट कोत्ता म्हूण. बाबडे न्हू, आयचो दीस सायबीण मांयक स्वर्गार व्हरण्याचो दिसाक आयज दीस सायबीण मांयन आपल्या पुताक बरें शिकयल्लें देखून हो जेजू आमकां मेळ्ळो. आनी हे जेजून आमकां इतलें शिकयलें जावं ती सायबीण मांय जाय तो जेजू आमकां स्वर्गीच्या राज्याची बाबडे न्हू भुरगीं कोत्ता. आयज पयले सुवातेर एक मोतीन दवर, आवय बापूय कशी सायबीण मांयक मोतीन दवरा. तांच्या पावलांनी चलात. आयज जो सोशल मिडिया म्हणटा न्हू बाबडे न्हू, पळयतालो तुमी पळयलां आसतलें, कोणूय कोणाची नांव घेवन कित्याय कितें उलयतात. नको कितें काय हांव नको. इतले आमी पयलीं न्हू एका आपयस पडटालो विडियोग्राफर, आमगे इतरो बी आपयस पडटालो रिकॉर्डिंग करपाक. आतां तेका बी आपोवपाक गरज ना. आतां कोणूय आपोणाचें रिकॉर्डिंग करता, कोणाकूय पाड घालता, एकामेकाक घांस मारून बाबडे न्हू आमी मिसाक येता, देवस्पण करता, जेजूक घेता, पूण घरा गेल्या उपरांत कितें रिकॉर्डिंग करता आनी कोणाक काबार करता तें आयचें दुसरें वाचप. पूण शुभ वर्तमानान सायबीण मांय ल्हान उतरांनी म्हणटा, देवान आपली ल्हानवीक चाकोनीचेर नदर घातली. बाबडे न्हू, ल्हान उतरांची जाव. जो मनीस ल्हान उतरांचो जाता तो मनीस केन्नाच सांडना. आनी तातूंतलें एक उतर आमकां अशें सांगता, काळजान गर्भ दोत्तेल्यांक देव दुस्पाटायता. एक मात मोतीन दवर, काळजान गर्भ धरनाका. हांव व्हडलो, मुको सगलें आहा, मुको हें आहा, मुको तें आहा. जेजूको कितें आसलें, सायबीण मायको कितें आसलें, कितें आसलें, कितें घेवन गेल्लीं वयतना कांय ना. हें तें काळजान गोर दोतल्यांक देव हूंय दुस्पटायता. व्हडपणान जिये नाका बाबडे. म्हज्या लागीं तुज्या लागीं कितलेंय आसूं, मोत्री कोण ना कोण तें वताच. आनी हाका लागून आयच्या वाचपान देव आमकां सांगता, काळजान गर्भ दवरून रावतल्यांक देव दुस्पटायतलो. हे मोतीन दवरुया बाबडे न्हू. ल्हान ल्हान शिकोण्यो सायबीण मांयक स्वर्गार बेल्ल्या दिसाक आयज आमच्या काळजान मनान दवरतना स्वतंत्रतायेचो दीस, फ्रिडम, लिबरेशन डे, इंडिपेंडन्स डे, रिपब्लीक डे, जायते दीस आहात. आनी आमच्या देशाचे फुडारी बरे बावटे चडयतात, बरी वस्त. पूण हे बावटे चडोवपाक आदले न्हू फुडारी न्हू मेल्ले, जीव दिवन मेल्ले. आयज झेंडो वयर चडोवंक आनी मागीर जाय तें करूंक एकदम सोंपें. आयज आमी पळयता बाबडे, सुरवातेक म्हणटालो तुमचो, आयज आमी ह्या कोणसांचेर आशिर्वाद घातला न्हू. हें आमकां शेतकामत्यांतल्यान मेळटा. दिल्ली शारांत शेतकामती 6 म्हयने जाले रस्त्यार आहात बाबडे. सरकाराक सांगता तुवें बील हाडलां तें बऱ्याक न्हू, कसोच कान आपडिना, कसोच कान आपडिना. ते बाबडे वळवळटा. ताका लागून तुमकां सांगलां, हे शेतकामत्या पासत मागात बाबडे न्हू. राजकारणाचेर हांव कांय उलयना, पूण आयज सांगूंक सोदता तें इतलें, देशाचो बावटो चडोवंक फाल्यां दिल्ली हांगा तर बावटो चडोवंक न्हू एकदम सोंपें. आयज आमच्या गोंयान व्हडलो बोवाळ न्हू, भुमिपुत्र. हांव नको. तुज्या घरान कोणूय येवन रावता, भाड्यान कोणूय येवन रावता, आनी 30 वर्सां तूं तेका जाल्यान तेचें हूंय तें घर जाता. हांव नको. फाल्यां आनी कितें जायी. बाबड्यानो सांगूंक सोदता तें इतलेंच, आमी कांय घेवन येवंक ना, कांय वचना. पूण भुमिपुत्रा जावं ना मित्रां जावं, पूण आमी सगलीं स्वर्गा राजाची पुत्रां. खंयची? भुमीची न्हू. आमी जुमणींतली होरी, पूण स्वर्गा राजाची पुत्रां. म्हणजे देवातान आयिल्ली आमी देवातान वेतली. सायबीण मायन बील आमकां आदी फुडें तयार केलां. हें आतां हाडटें आपणा फायद्याचें. इट इज 100% शुअर. पूण सायबीण मायन आमकां स्वर्गेच्या राजाचें बील तयार केलां. बऱ्या कोरनेनी जिये आनी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गेच्या राज्यान पावतलीं. बाबडे न्हू, मागुया फुडाऱ्यां पासून. आयज गोंय वळवळटा, आयज गोंय एके भाशेन लासता, पूण फुडारी आसता. आनी हाका लागून हेका बिलाक लागून आख्खें गोंय उत्सामोळ जालां, पूण सरकार थोंड जाला. कित्याक एक एकलो आप आपलें चिंता.
देशाची स्वतंत्रायेचो बावटो आमच्या दोळ्या मुखार आसा. ह्या बावट्याक लागून बाबडे न्हू गांधीजीन आपलो जीव करचिल्लो, मेल्ले ते सेल्फीश न्हू ते दुसऱ्या पासत मेल्ले. आयज बाबडे न्हू ह्या फुडाऱ्या पासत मागुया सायबा गांधीजी भाशेन तांकां फुडारी कर, तांच्या जिवितांत तांकां बरें एके भाशेन समजीकायेचे फुडारी कर. मारिया आमची माय, आमकां राख आनी सांबाळ, आमच्या देशाक सांबाळ, आमच्या गोंयांक सांबाळ आनी आमच्या फुडाऱ्यांक रायज चलयतल्यांक बरे ते निर्णय घेवंक. पूण एक मोतीन दवर, तूं संवसारांत कितेंय तुका जाय तशें करशी. एकामेकाक घांस मारून एकामेकाचो व्हिडियो काडून पाड घालीत. एक दीस येतलो आनी आमकां सगल्यांक झुट्टी आसा. तुवें हांवें पेल्याक कितलें बरें केल्लें ताचे प्रमाणे इनाम मेळटलें. असलें बरें तें जिवीत जिवंक. आनी सायबीण माय भाशेन बाबडेनो काय बरें आंज बोडवे पळयात. सायबीण मायच्या सांगाता आसा बरें करतल्या मनशांक आंज बोडवे आनी काय बरी आमकां खुशालकाय आमचो पात्रोण आंज बोडवो. एक दीस येतलो हे आंज बोडवे आमकां स्वर्गार हे सायबीण माय भाशेन उबारून बेतले. हे सायबीण मायन कोणाक वायट करूंक ना हें मोतीन दवर. तुवें दुसऱ्यांक वायट करूं नाका, दुसऱ्यांचें नांव उबय नाका, दुसऱ्यांक खाला घाली नाका. देव तुका उंच उबारतलो. असलींच भावना दवरून हे मिसाचे भेटेन देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया, आमचे हात जोडुया. आमी ह्या संवसारांत भोंवडेकारां, ट्युरिस्ट आमी. एक दीस हे सायबीण माय चडशी आमी स्वर्गार वचूंकूच जाय. कितलेंय केलें म्हूण वचूंकूच जाय. बरें जिवीत जियेत रावया. वेळ येता तेन्ना कुशालकायेन तिच्या सांगाता पावूं सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्पद्वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेव संभावलो, आंकवार मारेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मुणसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, ससनेचें जिवीत. आमेन. बाबडतान बोरमशान हे माय मारीक आमची मागणी घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पोवीस सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारेची खोरी भोगती आमचे मोदें वाडोवंक आनी आयच्या आंकवार मारेच्या स्वर्गा वर्णनाच्या दोबाजीक पोरबे वरवीं तिची देख घेवन हांगा एकटवल्ल्या सगल्या भावार्थांनी देवाचे पोदवेचेर पातयोवंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वतंत्रतायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याचे आनी पातकाच्या गुलामपणांतले स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गोरिबांतल्या गोरिबांक बरेपण मेळोवं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आख्या संवसाराची नीत आनी शांती वसूंक आनी खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गोरिबांक, ओस्तोऱ्यांक, भायरायलोल्यांक आनी सगल्या गोरचेक सांपडलोल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. दामानाच्या मिसावांत वावुरतेल्या पाद्रींक, ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बोळ दिवंक आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेजूक सदांच आमचे मोदें राव म्हूण म्हणल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी
बापा. आवयन आपल्या भुरग्यां पासत भुरग्यांनी आमच्या आवय बापाय पासत थोडी गोडी मागुया. आमी बरी देखीन वाडूंक आनी एक दीस स्वर्गार सायबीण माय सांगाता जेजू सांगाता पावूंक बऱ्यो कोन्यो करूंक आदार मागुया. देसाचो बावटो स्वतंत्रायेच्या मनशांनी वयर काडलो. आमच्या जिविताचो बावटो बऱ्या कोन्यांनी बरोत वचूंक आमचेय पासत मागुया. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, भुरगीं आमी भोंवडेकारां सदांच रावपाची न्हय, खुशालकायेन एक दिसाक एकामेकाक वायट करिनासतना बरें तें करून आमची पावलां चलोवंक आनी एक दीस सायबीण माय सांगात आमी सगलीं पावूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तोयराच्या वेळार गायन घेतले हांव C23. Quello lepi goष्टी galta bapo आईच्या दिसा आमच्या तटा उस्तिरुपा काढलो रोस बोईच्या फोडान उता बापो आईच्या दिसा आमची काळजी सोर्या रूपा ओच माल दोन्या वरदानाचो आवडेत तू भेटोयलोलू हेचोय सोदांच तुका भेटे उरपिलोले तुझे रुचने. बाबा बिनानो तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया. सुर्गीच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्ग बोरना दिसाक आमच्या देशाची स्वतंत्रताये पासत आमी तुका दिन वासून भारताची तुजी भुरगीं तुवें दाराल देण्यांनी भरलेलीं आमचे भुंयेंतलीं दानां तुका ओपून दिता. तेच बरोबर सोमेस्त आमच्या भाव भयणांचे वावर खोस दूख संतोश उस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूचे अगोनीत मोगाचे समरमणेन ही आमची भेटवणी सुफोड कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय, तो आमचें बोळ, तोच आमचे पवित्रतायेची स्वतंत्रतायेची खुणा. ताची आवय आंकवार मारिया, ताणी एक सोडभोणीचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारली, मोरणाच्या घासांतली सोडली आनी आमचे सोपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा करून दिली. देखून सर्गीच्या उत्सवा दिसाक तुवें स्वर्गार उबारून वेल्ले हे आमचे माय बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दरबारा सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तो स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक धाडी आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं उंडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजून म्हटलें,
ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे सासणी कोरोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस तो मनशां पासत वारवतेल. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगोट तुया सुमे जेजू आमी उंडो खाताव आनी एका जितले पियेत हांव तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेजू आमकां सगल्यांक तुजेशी पावयता. ताचे बरोबर तुजे बेगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोताय देखून ह्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां सगल्यांक आपयल्यान. फ्रांसीस आमचो भाग्योन बाब, फिलीप नेरी आमचो गोवळी, सगल्या धर्म मुणयाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. कोश्टांत दुखींक सांपडलेल्यांची सगल्या बाबार्थान ह्या मंदिरान एकठांय जाल्ल्यांची खेरीत पुणीन आमच्या शेतां बाटांची शेतकामच्यांची दया कर. संवसारांतल्या सगल्या मनशांनी आमी मोगान जिव तुजी कृपा आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशी सगलें बरें तें तूं वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. बाबा बिनानो एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार आमी एकामेकाक नाच करतले. वायचो संदेश घेवया आनी एकामेका सोबे बरेपण शिपडावन हे सायबीन माय बरोबर आमी सगळीं आमचो वेळ पावतोच खुशालकायेन स्वर्गार भितर सरूंक सगळीं बरोबर म्हणया. आमचे आमचे बापा बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्व वायटांतली सर्वेस्पर आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबसकाय सर्गीच्या सुखाक आमी बरबशान अत्रेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळ जजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन हांसत्या मुखामळान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू जाका सायबीन मायन सगलें बरें तें शिकयलें तिच्या पावलांनी जेजू चल्लो. एकामेकाक बरें करून सर्गीचें राज दोगांयनी मेळयलें. ह्याच राज्या पासत वावरूंक घेतिल्लीं जेजूक सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्याच्या मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू आमी वताना गायन घेवया D40. Surgi untuk Jisun dillo am kawoslo vavonaslo am to Jisu Jesus, vigi toye, ut motuka givok rauta, Jesus, vigi toye. Surgi jevon Jesu dita apli good mas subur pita deva menro apun sata
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा मोहिमेक पावलेल्या आंकवार मारीच्या मोहिमेबन पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदारगती पासत भारत मातेची सोमेस भुरगीं आमी. तुजो सुभा आशिर्वाद आमचेर पडूं. आमच्या देशान नीत शांती मोग नोंदूं आनी आमी सोमेस आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गात जिविताचे बोरतेक आमी पावूं. तुज्या पुता जेजूची नांवी. बाबा पातकुराच्या नांवान माद्र भयणाच्या नांवान म्हज्या नांवान कमिटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आयची परब खुशालकायेची परब स्वर्गार विल्ले मायन आमकां सगल्यांक राखूं आनी बेगीनूच हे पिड्येंतली आमकां निवार म्हूण घडटा ते भाशेन तेर्साच्या मागण्यांतल्यान सायबीन माय आमकां ह्या वायटांतली वाटाय म्हूण मागुया. आयची मिसाची मांडावळ केल्ल्या दडो माडेल आनी किरीतपणीन दिनवासतान सगळ्या फुडाऱ्यांक जाय तो तोकूस घेवन ही मांडावळ बरे भाशेन सांबाळटात. तर एक फुडाऱ्यांक देव बरें करूं आनी तुमकांय देवान आपल्या आशिर्वादान बरो. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबी आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. माय मारयेच्या पावलांनी चलून एक दीस स्वर्गार वचून या ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार.